prepared is slightly different than the. So this is the second preparation which my wife Yeah, Melinda yeah. has made, Exactly. which is हाका कितें म्हणटात? हे सुंगटांचे सुके जे आसा हे मातशे वेगळे तरेचे. एक सुंगटाचे सुके आसा ताका सडसडीत म्हणटात, तातूंत सोय घालतात. दुसरे म्हणटात ते वांटून घालतात, ताका आमी पोळो. पूण ही आतां धवी माणसाची सुंगटां इतली रुचीक कित्याक लागतात ती सुक्यान घालतकीच? वाय दे लूक टेस्ट सो गुड आफ्टर यू प्रिपेर दीस प्रिपरेशन? हे म्हणजे वैशिष्ट्य म्हणजे ह्या सुक्याचे हाका थोडे गोड घालचे पडटा. वी हॅव टू कॅरमलायज द ऑनियन इन दिस सुके विथ जॅगरी. The moment you add jaggery, the onion becomes very brown and caramelized. So this is the difference between the सुकटाचे सडसडीत आणि पोळवाचे सुके. ओके, आणि हातून मागीर बारीक सुंगटां घालतकूच ताका खूब बरें लागता, खूब रुचीक लागता ते. आणि बाकीचे कितें आसा जाय जाल्यार बटाट घालूंक. जित्यो मिरसांगो बी? जित्यो मिरसांगो जाय जाल्यार चिरून घालपाची गरज ना. बिमलां बिमला नाल्यार आमाडे घालूंक जाता जाय जाल्यार, आसा तर. ना जाल्यार नो प्रॉब्लेम, न घाल्यार जाता. हे कित्या बरोबर अकॅम्पनीमेंट कित्या बरोबर खावपाक जाता? पावा बरोबर, चपाती बरोबर, रोटी बरोबर. पोळे येस, बेस्ट. इडली, सान्नां, जाय जाल्यार अप्पम, इडियप्पम. हय, आनी माणशेची सुंगटां आनी एक म्हळ्यार ताका बोलू ते कामरांव म्हण करतात, ताका वापरूंक जाता. आप्प ते कामरांव किंवा हळडुवी पोळी जे आमी ताका म्हणटात ते तातूंत घालूंक जाता. मागीर कितलेशेच आमकां आयटम करपाक जाता सुंगटांचे.